देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक. आज आमी एक बरोसो एग पुलाव करया. तुमचे कडेन थोडे फावटी धवें शीत या बासमती रायस उरिल्लें आसल्यार इल्लीं तांतयां आसल्यार पुरो आनी ताका इल्लेशें मसाला घालचो आनी एक फटाफट करून एक एग पुलाव करचो. भारी एक रूच जाता. भुरग्यांक टिफिनाक दिवंक भारी एक बरी आयडिया ही. आतां पळया कशें करचें म्हणून. हांवें एक मालती बरो धवें शीत गेलां. हें सिंपल बासमती रायस. ताका 2 पियाव बारीक शिनून दवरल्यात. 2 टोमॅटो बारीक शिंदिचे. 2 तरणी मिरसांगो, 1 लिंबो, इल्ली कणपीर भाजी, 1 टेबल स्पून तितलें जिंजर गार्लीक पेस्ट, 1 टीस्पून मिरसांगेचो पिठो, अर्दें टीस्पून हळदी पिठो, 2 टेबल स्पुना तितलो पाव भाजी मसाला, 1 टीस्पून गरम मसाला, मीठ रुची प्रकार आनी एक 4-5 तांतयां आमकां जाय पडटात. एक आयदान उन करन ताका इल्लेशें तेल आमी घालया. तेल आतां उण जाल्लेंत ताका शिनून दवरुल्ले 2 पियाव बारीक शिंदिचे, बारीक शिनून दवरुल्ले 2 पियाव आमी घालचे. हो पियाव तिके बरो करून भाजया. आतां पियाव तिक्केशे भाजून आयलो म्हणटाना आमी जिंजर गार्लीक पेस्ट घालया. आनी हो त्या पियाव बरसो न्हू बरो करून भाजया. त्या जिंजर गार्लीक पेस्टाची जीव साण वसाजे. आतां ताका 2 टोमॅटो बारीक कातरून घालचे. हो टोमॅटो बरो भाजाजे, मोव जायचे. आतां मोव जावंक आयलो. टोमॅटो मोव जाल्लेंत ताका आमी शिनून दवरुल्ल्यो 2 तरणी मिरसांगो घालच्यो. टोमॅटो तरणी मिरसांग बरोबरी भाजल्या उपरांत तें तेल वयर येवचें तुमकां दिसता. त्या दाळा आमी ताका जाय आसलो मसाला आनी मीठ आनी पुरा घालया. मीठ रुची प्रकार, इल्लोसो हळदी पिठो, इल्लो मिरसांगेचो पिठो, पाव भाजी मसाला आनी गरम मसाला. आतां हो मसाला बरो भाजलो ताका तांतयां आमी घालया. सायडीर घालता हांव फोण्ण. हो मसाला तें तासून दी मोदें. हीं तांतयां आतां एक 5 मिनटांक तुमी तशेंच सोडा. ताचे इतल्याक तिके घट जावन दीत तीं. मागीर आमी ती तिके व्हड कातरून थंयच बरशिया.
तांतयाचे तुमकां तितके धाकटे कुडके जाय जाल्यार हांगा कातरिया आनी तशेंच सोडा 2 मिनटां खातीर मसालो ताचे वरतो मिक्स करचो आनी आतां आमी केल्लें शीत त्या मसाला कितलें जाय तितलें घालचें आनी साळचें. जावन येताना ताका इल्लोसो लिंब्याचो रोस आमी घालया. वो तुमच्या रुची प्रकार अर्दो लिंबू जाल्यार अर्दो आनी सगळो जाय जाल्यार सगळो घालून एकोडें साळचें. मीठ जाय जाल्यार रूस पळया आनी घाला. मीठ जाय जाल्यार एक्स्ट्रा घालिजे. वयर इल्लीशी कणपीर भाजी आमी शिमटाया. पळया कितलो बरो जाला. एग पुलाव रेडी जाला. तुमी करा तुमच्या घरा आनी पळया हाची रूच कशी लागली म्हणून. आतां इल्लो पुलाव तुमकां वाडटा हांव. पळया कितलो रूच जाला म्हणून. सर्व करतना ताच्या वयर इल्लीशी कणपीर भाजी आमी शिमटाया. पुलाव पळया कसो जाला. बारीक बरो जाला. खाल्लरी बारीक सोबीत. टेस्ट मागीर बरी आसा. तुमकां कितली तिखसाण जाय त्या प्रमाणे तुमी तिखसाण घाला ताका आनी तुमच्या घरा करा. भुरग्यांक बारीक खुशी जाता. वणाय फॉर अ चेंज तुमी करून पळया. ही रेसिपी लायक जाली म्हूण चिंता. तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या व्हिडियोंत आमी मेळया. तवळ मसर टेक केअर. बाय बाय.